Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुझेर मुझी दीस लायता, कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुम्ही केदींच घालची ना. Psalm chapter 119 verse 116. तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. Genesis chapter 22 verse 5. तेदना अब्राहमान आपल्या साकराक सांगले, गाढवा सांगाता तुम्ही हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचे तशें फाटीं येता. Genesis chapter 22 verse 11 and 12. तेदना सरेस्पराच्या दुतान सरगारतावन उलो मारून म्हळे, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसा. दुतान म्हळे, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें, कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. John chapter 8 verse 12. जेसून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो फाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बचोवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलची जाल्यार तूं लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरेस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपले मुखामोळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.